देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक कोण एकलो आपल्या बऱ्या करण्याचेर हुंदून नासतना एका पातक्याक नितीवन म्हणून सांगतेल्या त्या देवाचेर भावार्थ दवरता तो निसायकी बाकी जावन आसा. वय कोणाक कोणाचे अपराध देव लेखिना तो भागी, कोणाचे अपराध पुसून काडल्यात तो भागी आणि कोणाक नितीवन म्हणून आपयला तो मनीस भागी. वय भाव भयणीनो, ही उतरां सकड सान पावलान बरोवन घाल्यांत. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4:5 केदाळा ताका बरोवंक जालें. केदाळ ह्या जेजूचो अनुभव जालो. तो एक कुनिगार जावन आसलो. ताच्या हातांत रगत आसलें. देवाच्या दिश्टीन तो व्हडलो महापातकी जावन आसलो आनी तोय वळखता हांव एक पातकी म्हणून. तो सावलो जावन आसतना हें सकट ताच्या जिवितांत आसलें. बऱ्यो करण्यो खंयच्योय नासल्यो. ताच्या प्रकार बऱ्यो करण्यो धर्म तो पाळटालो. देवाचें नांवूच तो उसारतलो जावयेत, पूण ताच्या दिश्टीन तो भाग्यवंत. पूण देवाच्या दिश्टीन येताना, देवा मुखार येता आसतना ताका कळीत जालें हांव एक पातकी म्हणून तो वळखलो. देवाचो उजवाड ताणें देखलो. ताचे भितर आसलो अंधकार पयस गेलो. ताचे दोळे धांकले वय दोळ्यांची दिश्ट गेली खरें, पूण देवाचो ताळो ताका आयकूंक सुरू जालो आनी ताचें थंयसर भितर आसलो तो काळोख सगळो भायर गेलो आनी थंयसर सोम्या कडेन विचारता तूं कोण सोम्या? कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणल्यार ताळ्याक. थंयसर हांवूच जेजू क्रिस्त, हांवूच जिवंत सोमी. वय भाव भयणीनो, जेजू जिवंत जाल्लें ताका अनुभव जालो. वय जेजू जिवो जावन आसा म्हणलें ताका थंयसर कळीत जालें. जेजूचो ताळो ताका आयकलो. जिवंतपणाक व्हडली एक साक्ष तो जालो. जेजूक ताणें देखूं ना जाल्यारय जेजूचो ताळो आयकलो आनी ताचें जिवंतपण ताका अनुभव जालें. ताच्या पवित्रत्म्यान तो भरलो. आनानिया मुखांतर ताका बरी खबर मेळ्ळी. ती बरी खबर कुर्सार कितें जालां आनी जेजून कितें सकट उतरां सांगली त्या लोकांक ती ताका प्रकटण जाली. मुझे मांस खरें खाण, मुझे रगत खरें पिवन आनी मुझे थंय भावार्थ दवरतल्याक सस्नाक जिवीत मेळटलें आनी अखेरीच्या दिसा हांव तांकां जिवंत उठयतलो. ही उतरां ताका प्रकटण जालीं. त्या लोकांक त्या दिसा प्रकटण जावना, पूण थंयसर साऊलाक पाऊल जाता आसतना ती प्रकटण जाली. मात्र न्ही, तो धैर्यान उठलो, पवित्र स्नान घेवन जेजू क्रिस्ता विशांत तो सांगूंक लागलो. ताची पाटली जिणी गेली. जेजू क्रिस्ता थंय तो एक जालो. म्हज्या तसल्या पातक्याक जेजून विंचून काडला आनी त्या जेजू क्रिस्ता थंय एक जाताना तो नवो जालो. पोरणे तें गेलें संपूर्ण रितीन. तो साऊल जावन आसतना कितें सकट करतालो सगळें ताणें सांडलें आनी जेजू क्रिस्ताक व्हरती एक तो साक्ष जावन परजळीत जालो. जेजू क्रिस्ता विशान धैर्यान तो उलोवंक लागलो. जेजू क्रिस्तच रक्षक, जेजू शिवाय दुसरी वाट ना म्हणलें तो धैर्यान प्रसारूंक लागलो. हें सकट कशें जालें? कित्याक ताचे थंय एक बदलावण कित्याक आयली? कित्याक म्हळ्यार ताचे पाताक बोगसारलें ताका कळ्ळें. वय हर एक मनीस पातकी म्हणून ताका कळीत जालें. वय तो कितें सकट धर्मशास्त्रांत तो देवा विशांत उल्लेख करतालो तो जेजू क्रिस्त म्हणून ताका कळीत जालें आनी तो जेजू क्रिस्त जिवंत आसा आनी म्हाका जिवंत तो निमाण्या दिसा उठयता म्हणलें तो बरवसो ताचे थंय उदेलो. आनी असल्या जिणेक आम्हा सर्वांक ह्या पयलां आज आमची बरीं कामां न्ही आमकां सोडयल्यांत, बगर जेजू क्रिस्तान त्या कुर्सा वरवीं ताच्या कुरपे वरवीं आमकां सोडयलां आनी ती कुरपा धाराळ रितीन आमचे थंय वतल्या आनी ताचे थंय भावार्थ दवरल्याक मात्र सुटका मेळटा. आमेन.